प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 11वो विस्वूर वोड 28 ते 30 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्सीस 28 टू 30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. सगळीं तुमी कोश करतात आनी अजाच्या बारा खाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी लांबी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटले. तर म्हजे जू घेवंक सोंपे आनी होलू म्हजे वजे. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज ह्या 28 वडीन आमी जे शिवर्तमान आयकलां, जेजू कितें आमकां सांगता तो म्हणटा, सगळीं तुमी कोश कोडटात ती आनी अजाच्या बारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. भाव भयणीनो, आमी हीं उतरां आयकत जाल्यार, आमकां ही सजमणी मेळत ना जाल्यार, आमी कशे भाशेन जेजूशी येतल्यां आनी कशे भाशेन आमकां समाधान मेळटलें? भाव भयणीनो, आमी जी मनशां जी आसा, आमकां देवान आपल्या भाशेन रोचल्या, पूण ह्या संवसारांत आमी मनशां भाशेन आहात. आमी आजून पासून देवा भाशेन स्वर्गराज्यान ना, आमी आजून पासून ह्या संवसारांत आहात. आनी आमकां देवान अशी रोचल्या की एक मनीस काम करीत जाल्यार थोपता, ताका जाय पिसोव जाय, ताका न्हीद जाय. आनी भाव भयणीनो, आमची कूड जी आतां थोपता, ती जेन्ना तिका इसो मेळता वो आमकां न्हीद मेळता, आतां आमी बरे भाशेन घोटायेन जाता की आमचें आमच्यान काम बरे भाशेन करूंक जाता, आमच्यान दुसऱ्यां बरोबर दुसऱ्या बरोबर रावंक जाता, आमच्यान जें आमकां भाशेन आमकां काम दिलां तें आमच्यान बरे भाशेन करूंक जाता न्हिदनासतना. आनी भाव भयणीनो, कोणें आतां समजा आमी कोणा बरोबर खाव आनी तो न्हिदलोलो आहा वो आमकां उलयता ते भाशेन न्हिदोन उलयता जाल्यार कशे भाशेन दिसतलें आमकां? आमकां म्हणटलें तो कशे भाशेन आमचे बरोबर उलयता, न्हिदोन उलयता, कितें भाशेन तो आमी ताजे बरोबर आसत जाल्यार एके भाशेन तो एकलो झेमेलोलो वो दिसता. आमकां बरें दिसना तें, एक अपमान जाता मनशाक कोण जेन्ना कोण तांचे बरोबर वो न्हिदलोलो. आमी म्हणटा कोणें सोरो पियाला गाय, वो तो न्हिदोंक ना गाय, ताका कितें ताजे कुडीन कसले त्रास आहात गाय, ताका कसली पिडा आहा गाय, आनी अशे भाशेन आमी चिंता. पूण जे आमी बरे भाशेन न्हिदत जाल्या, आमी बरे भाशेन सुसेग घेवन आमच्या जिवितांत आमच्यान आतां दुसऱ्यां बरोबर ताका उलोवंक जाता, सगळें कितें करूंक जाता तें करूंक जाता, आमच्यान कामाचेर वसोंक जाता, जें आमकां दिसपट्या जिवितांत आमी करूंक जाय तें आमकां करूंक जाता. आनी आयज भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना म्हणटा सगळीं तुमी कोश करतात ती आनी अजाच्या भारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. तो कितें सांगूंक सोदता आमकां? भाव भयणीनो, जेजू म्हणिना की तुमी ताजे कडेन येत जाल्यार, आमी सगळीं ताजे कडेन वसत जाल्यार तो आमकां बरी न्हीद दितलो वो आमकां बरो उसो दितलो म्हणजे आमच्या कुडीन. व्हय, आमच्या कुडीन आनी आमच्या दिसपट्या जिवीन आमकां न्हीद ना जाल्यार ती बरी आहा. पूण जेजू आयज आमकां कसलो विसव दिवंक सोदता, कसली कोये भाशेन समाधान करूंक सोदता? जेजू आमकां सांगूंक सोदता भाव भयणीनो की आमच्या मनान आमकां इसव उसो दिवंक सोदता. आनी कशे भाशेन तो आमकां तो इसव दिवंक सोदता? भाव भयणीनो, जेन्ना आमची चोत्राय, जेन्ना आमचें मन देवाच्या उतराचेर आसता, तेन्ना भाव भयणीनो आमी एके भाशेन शांती नासता. भाव भयणीनो, जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता आयज? तो म्हणटा, जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता, आमचें चिंतप आमचें मन देवाच्या उतराचेर दवरता आनी परतून त्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करून आमी आतां तें उतर उलयता, आतां भाव भयणीनो आमच्या मनान आमकां इसव मेळटा, आमी आतां शांत रावता, आमकां आमच्या मनान शांती मेळटा. भाव भयणीनो, जो मनीस थोकला
काम करून वो चलोन वो ऑफिसाक वसोन वो कितें करून जेन्ना तो थकता ताका जाय गरज न्हिदी न्हिदपाची ताका जाय गरज एक उसळ घेवपाचो पूण भाव भयणीनो जेन्ना एका मनशाचें मन सारकें ना ताचें मन ताका इंग्लिशीन म्हणटा रेसलस म्हणजे तो इज गॉट अ डिस्टर्ब मायंड म्हणजे ताचें ताचें मन सारकें ना कित्याक मन सारकें ना मन सारकें ना कित्याक ताजें चिंतप हा कोणाचेर ताजें चिंतप हा ताज्या त्रासाचेर ताजें चिंतप हा कोण दुसरो ताका कितें म्हणटा तो ताजें चिंतप हा कोणें ताका कितें म्हणलें कोणें ताका कितें सांगलें कोणें ताका कितें केलें कितें ताची परिस्थिती आहा ह्या सगळ्या वस्तूंचेर जेन्ना आमी नियाळ करता आतां आमची चोत्राय आमी आमचें मन मनाची चोत्राय वा आमच्या मनाचो मनाचें चिंतप आमी आतां कोणाचेर करता आमचेर करता आमचें चिंतप आमचेर आतां वी बिकम नाव सेल्फ कॉन्शियस आनी तेन्ना भाव भयणीनो आतां आमचें मन आतां रेसलेस आहा म्हणून आतां आमकां विसव ना म्हणून आमकां सुसेग ना म्हणून आतां आमी कशे भाशेन वागतले आमकां न्हीद पडची ना आमी आमी पोत्तून पोत्तून कितें कितें बिश्टें उलयतले हांव बिश्टें बिश्टें कितें आमकां आमी करपाचें करूंक नाका तें तें करूंक पावतले हांव जेजू आयज आमकां सांगता तो म्हणटा तुमची चोत्राय म्हणटा म्हज्या उतराचेर दवरात म्हजी चोत्राय म्हज्या हांवें तुमकां सांगलां तें पवित्र पुस्तकाचेर ताजेर दवरात म्हज्या उतराचेर तुमी पोत्तून पोत्तून नियाळ करात जेन्ना तुमी म्हज्या उतराचेर पोत्तून पोत्तून नियाळ करशात तुमकां तुमच्या मनान एक शांती मेळटली तुमच्या मनान तुमकां एक उत्सव मेळतलो तुमच्या मनान एक रेस्ट मेळतलें आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमचें मन शांतीन आसा तेन्ना आमच्यान सगळें काम बरे भाशेन करूंक जाता जें आमच्या वतम्यान आसा तें आमच्या मनांतल्यान व्हांवन आमच्या कुडीन आमच्या जिवितान व्हांवता आनी आमकां सगळें देवाचें बरें फावो जाता तर आयज भाव भयणीनो आमी ह्या उतराचेर नियाळ करुया आयज तान जेजूच्या उतरान रिगून रावन आमच्या मनाची नोडसणी करून आमचें मन शांतीन दवरपाक आयज तान आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.